भाऊ सामान्य मनशाचो स्पेशली गोंयांतल्या लोकांचे प्रॉब्लेम्स कितें आसता तुमच्या प्रमाणे किंवा कितें आसा? प्रॉब्लेम आयज प्रत्येकाक नोकरी जायी, ज्यो काही मूलभूत सुविधा आहा वो तांचो डिमांड चुकीचो कांय ना आनी ते सरकारान पुरोवंक जाय. अन्न, वस्त्र, निवारा, शिक्षण, मेडिकल ह्यो 4-5 गोष्टी ज्यो आसात हे सरकाराचें कर्तव्य आनी सरकार कर्तव्य भावनेन काम करता. आनी लोकांक तेच जाय. त्याच बरोबर हे सगळे आनी म्हणूनच मोदी सरकार गेली 10 वर्सां जें काम करता ह्याच एजेंडाचेर काम करता की हांगसरलो प्रत्येक शेवटच्या अंत्योदय शेवटचे कडीचो मनीस जो आसा ताका सगळे तरेच्यो ह्यो सुविधा मेळप हेंच आमचें राजकारणाचें खरें काम आसा. आनी तें काम करपाक मोदीजी वेगळ्या स्किमीच्या माध्यमांतून आमकां सगळ्या हातूंत हें पावोवपाचें काम आनी प्रत्येकाक आत्मनिर्भर आनी स्वाभिमानी देशभक्त बनोवपाचें काम आमचो मोदी सरकार करता.